रायकार बाबा कडल्यान दोन गोष्टी करपाच्यो आसा. रायकार बाब, हो मडगांव फायर स्टेशनाचो जो साउथ झोन ज्युरिडिक्शन आसा, तर त्या ज्युरिडिक्शनाचेर तुमकां कितले गांव लागता आनी तुमची एरिया कित पर्यंत आसा? साउथ झोन मारगांव पहिल्या सुवातेर हांव म्हाजें इंट्रोड्युसिंग करतां. हांव नितीन वासुदेव रायकर, डेप्युटी डायरेक्टर फायर एन्ड इमर्जन्सी सर्विसीस साउथ झोन मारगांव. आतां तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे साउथ झोन हातूंत चार स्टेशनां आमकां मेजर येतात. एक म्हणटा तें मेजर स्टेशन म्हणटा तें मारगांव फायर स्टेशन, हें बेस स्टेशन जावन आसा, म्हणजे हेडक्वॉटर म्हणटा तें आमी. साउथ झोनाचें हेडक्वॉटर हें मारगांव फायर स्टेशन आसा, मागीर कुडचडे, मागीर वेर्णा आनी काणकोण, अशीं चार स्टेशनां साउथ झोनाच्या अंडर येतात. तरी तुमचे हे वेगळे वेगळे पशिल्ले गांव आसले, तर वेगळ्या वेगळ्या ठिकाणांतल्यान तुमकां टोटल अशी कॉल वेगळ्या वेगळ्या हेजेर, फायर कॉल म्हणा, एमर्जन्सी कॉल म्हणा, अशे नॉन एमर्जन्सी कॉल म्हणा, अशी आयज ह्या एका कितली कितले येयले आसतले? हे एका वर्साच्या कालावधीक, म्हणजे जानेवारी टू टील डेट आमकां अजून पर्यंत 600 कॉलां जाल्लीं आसा फायर कॉल. आनी नॉन फायर आनी एमर्जन्सी कॉल म्हणल्यार झाडां पडटा, खंय रोड ब्लॉकेज जाता, किंवां ऑयल स्पिलेज जाता, किंवां बैल बांयन पडटा, अशीं कॉलां पळोवंक गेल्यार 1200 कॉलां जाल्लीं आसा. आनी तितून खंयचे खंयची लायफ आसा तुमी एमर्जन्सी बेजीचेर सेव केल्ली आसा? आं, माणूस मनशाची म्हणा, जनावरांची म्हणा, अशें. ड्यू टू अदर एक्सिडेंट फायराच्यान अजून पर्यंत एक वर्साच्या कालावधीक खंयचेच लायफ इनवॉल्व जाल्लें ना. आनी दुसरे कॉलां म्हणटा पळय, नॉन फायर एन्ड एमर्जन्सी कॉलां, म्हणजे एक्सिडेंट जाले खंय, तितून ह्युमेन लायफ ही 27 जाण अजून पर्यंत आसा आमकां, आनी प्राणी मात्र म्हणटा ती 150 कॉलां जाल्ली आसा. तर अशा ह्या हेजेर मेजर कॉल कितलेशेच तरेचे तुमी कितलेच प्रकार हे करून ते सेफ केल्ले आसा, पूण तितूंतल्यान तुमकां मेजर कॉल आनी मेजर तुमकां स्ट्रगल करपाचो असो एक याद सांगप? हे एक वर्साचे कालावधी आमकां चडांत चड मेजर कॉल म्हणटा ती 15 कॉलां आयिल्ली आसा. आनी ते तितून मेजर कॉल म्हणटा ते एक सोनसोडो फायर, म्हणजे गार्बेज फायर सोनसोड्यार जे आसा ते आमकां मेजर जावन आसा. तेज्या खातीर तुमकां कितें अनुभव येयलो ह्या मेजर कॉलाक? जे सोनसोडो फायर जाल्ले 15 मार्च 2020 ह्या दिसा जाल्ले आसा, तेन्ना आमकां ताबडतोब आमी थंय वचून आमी फायर कंट्रोल केल्लो आसा. आनी कंट्रोल केलो म्हणून जायना, पूण तेजो तो जो आमी पालयता उजो तो परत परत पेट घेता तेका, आनी पालोवन पालोवन तेका फायर आमकां उदक भरपूर जाय पडटात. आनी उजो पालोवन सुद्दां मागीर स्मोक क्रिएट जाता. स्मोक इज वेरी पॉयजनस, आनी कोणाचे ते सरावंडींग जे एरिया आसा तेका ते स्मोक पावत वाऱ्याच्या हितून दिशेन खंयच्या खंय ते खंय वचूं शकता ते स्मोक. आनी सरावंडींग एरिया जे आसा ते पब्लीक रावता थंय, सिनियर सिटीजन आसता, जाणटे लोक आसता, तेंकां ते हो स्मोक आसता पळय तो भरपूर पॉयजनस आसता, आनी तितून तेंकां घुंवळ येवन आनी कितें जावं शकता तेंकां. आनी त्या खातीर आमकां भरपूर आमकां हेजेर कंट्रोल करचो पडलो. तरी केन्ना केन्ना आमकां अशी परिस्थिती आमची येता, सगळीं फायर टेंडर हाडून सुद्दां आमकां हेडक्वॉटराचो हेल्प घेवचो पडटा, पणजेच्यान आमकां हेडक्वॉटराचो हेल्प घेवचो पडटा. एकाच टायमार तुमकां अनेक कॉलां वेगळे वेगळे तरेचे येता, फायर म्हणा आनी कितें कोण बुडला म्हणा. अशा वेळार तुमकां तुमची म्युन्सिपाल्टीच्या एरियेंतल्यान म्युन्सिपाल्टी कावन्सिला कडल्यान कितें हेल्प मेळटा काय ना? मानवी म्हणा, जावशी हो गार्बेज फायर म्हणटा पळय सोनसोड्या, तो म्युन्सिपाल्टीच्या अंडरूच येता. आनी म्युन्सिपाल्टीचे
आमकां कामगार हेल्प करतात आनी प्लस आमकां अदर सोर्सीस वॉलंटियर म्हणा तेवूच आमकां हेल्पाक येता मत्तीक येता आनी अशें कॉपरेटीव दोगूय जाण आसल्या कारणान आमकां हो उजो कंट्रोलान हाडपाक आमकां इजी पडटा। हे तुमी जनरली बरें काम करून तुमच्या फायर ब्रिगेडीचें नांव वाडयल्लें आसा, पूण तेच्या नंतर जे पॅन्डमीक टायम येयलो अशा टायमान तुमी पॅन्डमीक टायमाचेर सॅनिटायझेशन हो व्हडलो रोल आसलेलो, तितून तुमी तो सॅनिटायझेशन करप आनी त्या एरियेंतल्या लोकांक सेफ करप अशें हें केलें। कोरोना पॅन्डेमीक सिट्युएशन जें आयलें COVID-19 सिट्युएशन हें मार्चान स्टार्ट जाल्लें आसा। मार्चान आमची कॉलां हीं चालूच आसता, फायर कॉल म्हणा एमर्जंसी नॉन फायर कॉलां हीं सगळीं कॉलां आसून सुद्दां आमकां एक फायर सर्वीस हे एक इम्पॉर्टंट रोल आमकां COVID-19 आमचो अजून पर्यंत केल्लो आसा भुरग्यांनी। आनी सॅनिटायझेशन वर्क म्हणटा ते आमकां आमची फायर सर्विसीन सगळी कडेन सगळीं स्टेशनांनी आमी केल्ले आसा। तितून आतां साउथ झोनान जी कॉलां जाल्लीं आसा मडगांव फायर स्टेशनाचेर जवळ 150 कॉलां अजून पर्यंत जाल्लीं आसा। कुडचडे 80 कॉलां जाल्लीं आसा, काणकोण 105 कॉलां जाल्लीं आसा आनी वेर्णा 31 कॉलां जाल्लीं आसा अजून पर्यंत। आनी हे सॅनिटायझेशन कामां करता आसतना आमी एक सेपरेटूच वेहिकल दवरली आसा, ताका फायर टेंडरूच सेपरेटूच दवरली आसा। आनी केन्ना केन्ना लोक पॅनीक जावन कोवीड पेशंट सांपडले तेन्ना आमकां इमिजिएटली आमकां कॉलां करतात आनी हांगासर या म्हणटा थंय या म्हणटा ते सामके पॅनीक जातात। तेंची चूक हांव म्हणना, पूण केन्ना केन्ना ते सामके आबूज जाता आनी आमकां आफयता हांगासर हें कर म्हण। केन्ना केन्ना आमकां एका टायमार 2-3 कॉलां येता आनी अशें आमकां सिट्युएशन जाता की आमची गाडी पावना व्हडली गाडी, तेन्ना त्या खातीर आमी एक स्टँड बाय गाडी दवरिल्ली आसा ताका लागून सॅनिटायझेशन सेपरेटूच। आनी ताका मिनी फायर टेंडर म्हणटा आमी, सॅनिटायझेशन क्वीक रिस्पॉन्स वेहिकल म्हणटा ताका, ती आमी दवरिल्ली आसा। आनी दोनाय एका आमी एक सेपरेट टीम सॅनिटायझेशन टीम म्हणटा आमी ताका ती दवरिल्ली आसा। कारण ही व्हेरी व्हेरी रिस्की आसता हे सॅनिटायझेशन हे यूज म्हणजे वर्कआउट करीत जाल्यार, त्या खातीर आमकां तांकां स्पेशल पर्सनल प्रोटेक्टीव इक्विपमेंट म्हणजे ओवरऑल तांकां घालून वचचें पडटा त्या हेका सॅनिटायझेशन करपाक। आनी अशा प्रकारे आमी सगळ्यांक आजून पर्यंत सगळ्यांक हेल्प केल्लो आसा, मदत केल्ली आसा, ताका लागून खूब लोकांनी सुद्दां पब्लिकांनी सुद्दां तेंचे अभिनंदन केल्लें आसा, फेलिसिटेट केल्लें आसा। 15 ऑगस्टाक तेंचो खरोखरच सत्कारूच जाल्लो आसा, सगळ्यांचो सत्कार केल्लो आसा तेंची टिमीचो। आनी खरोखरच हांव तेंचें अभिनंदन करतां आनी तांकां उणून खरी खरी परबीं दिता तांकां। आतां तुमी सगळे तरेचे सिच्युएशनां तुमी हाताळलेलीं आसा आनी ह्या सिच्युएशनानसून वचपाक आनी ह्या सिच्युएशना पासून आतां जे पॅन्डमीक सिच्युएशन त्याच्या पासून पयस उरपाक आनी सेव जावपा खातीर तुमी तुमचे आतां तुमचे एरियेच्या लोकांक ग्रामस्थांक कितें संदेश दिवंक सोदतात? हांव हाका लागून नॉट ओन्ली फ्रॉम अवर एरिया ऑल्सो अदर ऑल गोंयकारांक तशेंच आमच्या भारताचे किंवा वर्ल्डाचे सगळे लोकांक हांव एक प्रॉमीस, हे पॅन्डेमीक सिट्युएशन जें आसा कोरोना हो डिसीज जो आसा ताका लागून हे SOP सरकारान जी SOP नेमलेली आसा नियम, काही नियम आसता स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर जे आसा हे म्हत्वाचे आसा आनी हे फॉलो करूंकूच जाय जनतेन, सगळ्यांनी लोकांनी हे फॉलो करूंक जाय। मास्क, प्रॉपर मास्क, सोशल डिस्टन्सींग आनी प्रॉपर क्लिनींग सॅनिटायझेशन हे सगळे ही म्हत्वाची गजाल आसा। आनी चड उलोवपूय न्ही, चड मातशें अंतर धरूं जाय प्रत्येका कडल्यान एका डिस्टन्स कडल्यान, चड गर्दी खंय करूं जायना मॉलान म्हणा थिएटरान म्हणा। अजून थिएटरान म्हाका दिसता स्टार्ट जावना, अजून जातली तरी आसतना आपले काळजी आपली स्वतान घेवं जाय एका
आनी तेंका हांव खरोखरच तेंचे सगळ्यांचे हांव बरें जावं म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी तेंची हेल्थ सुवात सगळ्या लोकांची बरी उरची आनी अशें काळजी सगळ्यांक कॉपरेटीव आसी जाल्यार म्हाका दिसता हो कोरोना खरोच खरोच हो हांगासल्यान वतलोच आनी अख्ख्या वर्ल्डांतल्यान तो सामको हे वचचो अशें हांव मागता देवा कडेन हांव प्रार्थना करता.